देवाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मोरीक बोरी कोबार हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे संभवली. नमान मोरये कुरपेन बरिल्ले सोमी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सोम्याची साकण तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मोरये कुरपेन बरिल्ले सोमी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बरिल्ले सोमी तुझे सांगता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माय आम्हा पासून विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावो जमचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टां आणि क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावशेक तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने वोत म्हूण आम्ही मागताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्यावरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आली तशीच आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आली तशीच आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आली तशीच आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बोडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिला. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. ससनाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी. समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन. सचमंता देवा सर पदवेदान बापा सर्ग आणि पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे संभवलो. अंकुर मोरयेतांक जल्मलो. पोंच पिलाताका ताणे कश्ट मरण सोंसले. ताका क्रुसार जोडलो. तो मेलो आणि ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मध्ये देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. सर्गार चडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंयतान जिव्या आणि मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो. सदमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठाण पातकांचे बक्षणे कुडीचे जिवनपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगूस आणि आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरये कुरपेन बरिल्ले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदिवीं फॉल तुझे कुशीची जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरिल्ले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदिवीं फॉल तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरिल्ले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदिवीं फॉल तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. संतोसाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मोरयेक बडवो बरी खबर दिता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं.
तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां. तशें आमची पातकां बगूस, आनी आमकां ताळमेळ पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमां बरे कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमां बरे कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमां बरे कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमां बरे कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमां बरे कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमां बरे कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमां बरे कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमां बरे कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमां बरे कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमां बरे कृपेन भरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्त आत्म्याक सड कर तुजी काकुळट, अदीक गरज आसलेल्यांक सरकार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर, मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावन, तुजें राज आमकां येवन, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावन. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां. तशें आमची पातकां बगूस, आनी आमकां ताळमेळ पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरी कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान बरी कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान बरी कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान बरी कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमकां पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान बरी कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता,
स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आली तशीच आता आनी सदां सर्वदा आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्त आत्म्याक सड कर तुजी काकुळट अदीक गरज आसलेल्यांक सरकार व्हरून पावय. तिसरो मिस्तेर बेतलेहेमांत जेजू जल्मता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां तामेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन.
महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्त आत्म्याक सड कर तुजी काकुळट अदीक गरज आसलेल्यांक सर्गार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर मोरी बाळक जेजूक टेंपलांत भेटयता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावन, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावन. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगूस, आनी आमकां ताळेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरी कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरी कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरयल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्त आत्म्याक सड कर तुजी काकुळट अदीक गरज आसलेल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर सुकलो भुरगो जेजू टेंपलांत मेळटा. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगूस, आनी आमकां ताळेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन बरले, सम तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान बरे कृपेन बरले, सम तुजे सांगाता,
स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमांबरे कृपेंबरले समी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमांबरे कृपेंबरले समी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमांबरे कृपेंबरले समी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमांबरे कृपेंबरले समी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमांबरे कृपेंबरले समी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमांबरे कृपेंबरले समी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमांबरे कृपेंबरले समी तुजे सांगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये, आमच्या पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्त आत्म्याक सड कर तुजी काकुळट अदीक गरज आसलेल्यांक सरकार व्हरून पावय. सोम्या काकुळट आमची कर, सोम्या काकुळट आमची कर, क्रिस्ता काकुळट आमची कर, क्रिस्ता काकुळट आमची कर, सोम्या काकुळट आमची कर, सोम्या काकुळट आमची कर, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देव बापा, काकुळट आमची कर, देवता संवसाराच्या तारोका, काकुळट आमची कर, देवा पवित्र आत्म्या, काकुळट आमची कर, सातिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा, काकुळट आमची कर. भाग्यवंती मरिये, आमकां पासत विनंती कर, भाग्यवंती देवाचे माये, आमकां पासत विनंती कर, भाग्यवंती आमकारीचे आमकुआरी, आमकां पासत विनंती कर, क्रिस्ताचे माये, आमकां पासत विनंती कर, पवित्र सभेचे माये, आमकां पासत विनंती कर, काकुळतीचे माये, आमकां पासत विनंती कर, देवकृपेचे माये, आमकां पासत विनंती कर, बरवशाचे माये, आमकां पासत विनंती कर, भोव नितळी आमकुआरी, आमकां पासत विनंती कर, भोव निष्कळवंती माये, आमकां पासत विनंती कर, कत नातल्ले माये, आमकां पासत विनंती कर, आपोट माये, आमकां पासत विनंती कर, मग पात्र माये, आमकां पासत विनंती कर, विचित्र माये, आमकां पासत विनंती कर, सुबोधिनी माये, आमकां पासत विनंती कर, रसनाराचे माये, आमकां पासत विनंती कर, चडवंदराचे माये, आमकां पासत विनंती कर, भौशाणी आमकुआरी, आमकां पासत विनंती कर, मनपात्र आमकुआरी, आमकां पासत विनंती कर, परगटूंक फावो जाल्ले आमकुआरी, आमकां पासत विनंती कर, पदवेदार आमकुआरी, आमकां पासत विनंती कर, दयाळी आमकुआरी, आमकां पासत विनंती कर, विश्वासी आमकुआरी, आमकां पासत विनंती कर, नितीच्या आरस्या, आमकां पासत विनंती कर, जानव्याच्या सिंहासना, आमकां पासत विनंती कर, आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमकां पासत विनंती कर, आत्मीक फलगणा, आमकां पासत विनंती कर, मान फावो जाल्ल्या फलगणा, आमकां पासत विनंती कर, भक्तीच्या परमीत फलगणा, आमकां पासत विनंती कर, गुप्त गुलोबा, आमकां पासत विनंती कर, दाविदाच्या बुरजा, आमकां पासत विनंती कर, दाडियाच्या बुरजा, आमकां पासत विनंती कर, सुवर्णाच्या मंदिरा, आमकां पासत विनंती कर, सोल्ल्याच्या आर्का, आमकां पासत विनंती कर, सर्गींच्या दारवोट्या, आमकां पासत विनंती कर, पंतफाराच्या नेकेत्रा, आमकां पासत विनंती कर, पिडेस्तांचे भलायके, आमकां पासत विनंती कर, पातकांच्या आश्रया, आमकां पासत विनंती कर,
तळांतरकरांचे शेकाये आम्हा पासत विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा पासत विनंती कर. बोडव्यांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. पात्रियार्कांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. प्रवादींचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. अपोस्तलांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. मार्तिरांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. कॉन्फेसरांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. अंकवारींचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. समेस्त भक्तांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. स्वयंपाच्या कथाबीण गर्भी संभवले राणीये आम्हा पासत विनंती कर. सर्गी घेतले राणीये आम्हा पासत विनंती कर. ओ पवित्र रोजरीचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. कुटुंबांचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. समाधानाचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. कार्मेलाचे राणीये आम्हा पासत विनंती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले भोगोस आमकां सौम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले दयेन आयक आमकां सौम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले काकूल आमची कर. तुझे ससायकार हे देवाचे भाग्यवंती माये. आम्ही येता आमच्या गरजांक आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका. पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. आनंद बरी आनी सदैवी आमकारी. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसावण्याक आमी पावसाचे खातीर प्रार्थुया. हे देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणेन मरणा आनी जिवनपणा वरवीं ससनाच्या बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला. भाग्यवंत अंकुर मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्यासो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतून बसयल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण तुजे लागीं परतांव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तवळ थोडे साधुसेव मेल्ल्यांचे जिवंत पूण ना म्हणटात ते जेजूशी येवन अशें सवाल करी लागले. मेस्त्री, कोण एकल्याचो भाव लग्न जावन भुरगें नासतना मोरात जाल्यार ताच्या भावान सरल्ल्याचे स्त्रिये लागीं लग्न जावन मेल्ल्या आपल्या भावाक संतत उत्पन्न करी जाय म्हूण मोयजेन आमकां कायदो बरोवन घाला न्हय. तर 7 जण भाव आसले. मालगडो लग्न जालो आनी भुरगीं नासतना मेलो. उपरांत दुसरो आनी तिसरो ताचे बायले लागीं लग्न जाले. अशें 7 जण तिचे लागीं लग्न जाले आनी संतत नासतना मेले. शेकी ती स्त्री मेली. तर मेल्ल्याचे जिवंतपण जावच्या दिसा त्या 7 जणां भितरल्या कोणाची बायल ती जातली? ते 7 जण तिचे लागीं लग्न जाल्ले. जेजून ताका जाप दिली. ह्या काळाचे दादले आनी स्त्रियो मात्र लग्न जातात. पूण मुखल्या काळाचे म्हणजे पुनर्जिवंतपणाक योग्य जाल्ले दादले आनी स्त्रियो लग्न करून घेनात दिनात. देवदूतां सारकी ती, कित्याक ती मोरानात. ती देवाची भुरगीं, कित्याक ती पुनर्जिवंतपणांत वांटेली जातात. मेल्ल्यांक जिवंतपण आसा म्हूण मोइजेस रुजवा दिता. जळत्या बल्या विशांत बरोवन आसलेले कडेन सर्वेस्पराक अब्राहमाचो देव, इजाकाचो देव, जाकोबाचो देव म्हूण तातो आपयतात. तर तो जिव्यांचो देव, मेल्ल्यांचो न्हय. ताका सक्कळी जिवंत आसात. हें आयकून शास्त्रां मदल्या थोड्यांनी ताका जाप दिवन म्हळें, मेस्त्री, तुवें सारकें सांगलें. ताचे उपरांत ताका सावलां घालूंक तांकां धैर्य पावलें ना. देवाचें उतर. वाकानी तुका क्रिस्ता. Amka
साय आमची विज्ञानी राय आमच्यो ताळयो धांवडाय जैत व्हरून दिगटाय मोगाळ पुत्र सोवे आमकां बरी आशिर्वाद दी आमकां बगलें कुसाचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.